कुल्ल्यो सुक्यो करता. कुल्ल्यो घेतल्या 5 आनी इल्ली सुंगटां घेतल्या ती धुवन बरी उजरोवन घेवंक जाय. आतां तेजी मिरसांग काडटा. एक वळे घेतला 1.5 कप जाले ते सय आनी 15 मिरसांग्यो घेतल्या सुक्यो. 1.5 चमचो कोनफिऱ्यो घेतल्या. अर्दो चमचो हळद पावडर. एक कांदो आनी इल्लीशी आमटाण. आतां वांटून घेता ती बारीक वांटूंक जायना. आतां आयदनान कांदो बारीक चिरून घालूंक जाय आनी एक मिरची आनी मागीर कुल्ल्यो आनी सुंगटां घालूंक जाय तितून. मिरसांग वाटल्या ती घालता आतां तितून. मिक्सरानूच इल्लें उदक घालूंक जाय आनी तें घालूंक जाय तितून. आतां तें गॅसार दवरून शिजत दवरपाक जाय. आतां तें सगळें मिक्स करून घेता पयलीं. चवी पुरतें मीठ घालता. आतां सोलां घालता. सोलां मातशी कमीच घालूंक जाय कित्याक वांटा आसतना आमटाण घातलेली. आतां ती शिजत दवरूंक जाय आनी 5-5 मिनटांनी दवळूंक जाय. कुल्ल्यो मातश्यो शिजोवंक वगत लागता. 15 मिनटां लागता. 15 मिनटांनी जाता तें. आतां जाय येयल्यो त्यो उदक हाडटासर मातशें शिजोवन घेवंक जाय. जाल्यो त्यो कुल्ल्यो आनी सुंगटां घालून सुके. खूब रुचीक लागता. तुमी करा. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करा.